प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव क्लिटस. हांव पाली मारतना आयलां. जो हांचे पयलें पत्र अध्याय 3 वर्ड 22 अशें सांगता. ताचे उपदेश पाळून ताका मान वता तशें आमी करता जाल्ल्यान जे कितें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. तातूंत 24 सांगता. ताचे उपदेश पाळटले सकट ताचे तावन ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमच्या थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. हांवें हांगासर रेत्रेक आयिल्ल्या तवळ ब्रदर रिक्सन हांगा तावन एक शिकोवन दिवन आसलो. तवळ तांणी एक उतार सांगिल्लें आसा की हांगा ब्रदर एंड्रूक दाखोवन तांणी 100% फल दिते आसात आनी ब्रदर रिक्सनान सांगलें आसा हांव 30% फल दिते आसा म्हूण सांगून. तो वाला मुझे तुमतें चिंतलें हांव कितलें फल दिते आसा म्हूण सांगून आनी तक्षण हांवें जेजू कडेन मागलें की सोम्या म्हाकाय तुका फल दिवंक आसा. हांव उणें कशें दिवचें म्हूण सांगून कित्याक सांगलें म्हाका कसलें टॅलंट म्हूण सांगलें मुजे कडेन ना. हांव आज सर खंय वचून स्टेजीक वचून खंय मनीस सांगलें गायिल्लें कशेंच ना मुजे कडेन. देखून हांव मागून आसलो. मागीर पळय वस्ती रेतेरी केली. वस्ती रेती करतना आराधना टायमार काकुळूत मागतना हांवें मागली आनी जेजून म्हाका उतार दिल्लें जावन आसा. आत्तां वाचलें ब्रदर एंड्रू मुखांतर म्हाका उतार दिल्लें जावन आसा तें आनी हांगा येवन साक्षी दिल्ली आसा. तें जावन हांव घरा गेलो. घरा वचून हांवें जेजू कडेन सांगलें सोम्या म्हाका तुका एक कंतर रचूंक आसा तूं म्हाका आदार दी म्हूण सांगून. तक्षणांत म्हाका मतीक एक चिंतना आयली मार्ताच्या विशयांत. आमकां गोत्ता मार्ता मोरी आनी लाजरस ती जेजूची मोगाची जावन आसली. जाल्यार ही मार्ता इल्ली संवसाराची सरबरायेक जावन पडली आनी तो जेजून तिका सांगलें जावन आसा मार्था मार्ता तूं संवसाराच्या विशयान मस्तकत बेजाराय करते आसाय पूण मोरयेन बऱ्यांतलो बरो वांटो विंचून काडला म्हूण सांगून. हांवें एक टायमार मार्ता भशेन दिता आसलो. हांवें एक टायमार संवसारांत दिता आसलो मनीस. हांवें खोटेपणान नाचलो जाल्यार जेजूची वळख म्हाका खरी नातली. तशें हांवें जेजू कडेन मागले टायमार जेजून म्हाका ताजी उतरां आनी जेजून घाली उतरां ही एक अंतर म्हजें न्ही म्हजे जेजूचे प्रेरणा काल म्हजे जेजू पासत एक जेजून म्हाका दिल्लें एक काणीक जावन आसा. ते म्हजे जेजूच्या मानाक आनी महिमे खातीर हांव गावंक आशें येता. उतर तुजे आयकूंक सोम्या हांवें पाठ केलें संवसाराक बोलून सोम्या तुका इन्कार केलें. तात्कालीक वस्तू सोवें तुका मानवंक सोदलें जिणी म्हजी सगळी अंतकारांत पुरलें. उतर तुजे आयकूंक सोम्या हांवें पाठ केलें संवसाराक बोलून सोम्या तुका इन्कार केलें. तात्कालीक वस्तू सोवें तुका मानवंक सोदलें जिणी म्हजी सगळी अंतकारांत पुरलें. बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका. उतर तुजे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाठ हांव करीसो ना. बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका. उतर तुजे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाठ हांव करीसो ना. म्हजेंच म्हणलें घेवन सोम्या हांव धांवून आसलो तुजो मोग कितें म्हूण आयकूंक पाटी सरलो. पिडे शिडेक भियोन सोम्या काळो कांत रावलो. म्हजें म्हणलें फॅशन करून देवसाराच्या जाळांत हांव पडलो. म्हजेंच म्हणलें घेवन सोम्या हांव धांवून आसलो तुजो मोग कितें म्हूण आयकूंक पाटी सरलो. पिडे शिडेक भियोन सोम्या काळो कांत रावलो. म्हजें म्हणलें फॅशन करून देवसाराच्या जाळांत हांव पडलो. बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका. उतर तुजे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाठ हांव करीसो ना. बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका.
उतर तुझे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाट हांव करीसोना संवसारांत सुख भोगूंक सोम्या हांव धांवलो कुडी सोबूंक सोम्या हांव सदांच वावुरलो तुका लागीं सरूंक सोम्या पाटी हांव पडलो जिणी म्हजी पिड्ड्यार कनत मोगडून बसलो संवसारांत सुख भोगूंक सोम्या हांव धांवलो कुडी सोबूंक सोम्या हांव सदांच वावुरलो तुका लागीं सरूंक सोम्या पाटी हांव पडलो जिणी म्हजी पिड्ड्यार कनत मोगडून बसलो बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका उतर तुझे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाट हांव करीसोना बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका उतर तुझे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाट हांव करीसोना केलें सोम्या म्हजें जीवन तुज्या उतरान नोवें आत्मो म्हजो राखलोय सोम्या अंखरांत तुवें तुज्या उतरान केलें सोम्या म्हाका आज नोवें भोगसून दिलें म्हाका आसरो मोगान गोपान तुवें केलें सोम्या म्हजें जीवन तुज्या उतरान नोवें आत्मो म्हजो राखलोय सोम्या अंखरांत तुवें तुज्या उतरान केलें सोम्या म्हाका आज नोवें भोगसून दिलें म्हाका आसरो मोगान गोपान तुवें बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका उतर तुझे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाट हांव करीसोना बक्षी म्हाका म्हज्या जेजू बक्षी म्हाका तुका सांडून वचूंक केदीस म्हाका नाका उतर तुझे आयकूंक सोम्या जाय म्हाका आनी केदीस तुका पाट हांव करीसोना आनी केदीस तुका पाट हांव करीसोना आनी केदीस तुका पाट हांव करीसोना